बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुवाच्या शी वर्तमानान 20 वोल्ट 16 खरेंच ताचेर भावाट ठेवतात त्या दोर एका मनशाचो नाश जायना जावं पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. तो आमा मनशां पासत मनीस जावन भागयोन आंकवार मरे उदेशी ह्या संवसारांत आयलो. ताका व्हडा भावार्थान आनी संतोशान आमी ताचे मुखार आयल्या. ताची बुजवण करूंक आयल्या. ताका बुजूंक आयलेल्यांक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. भो मोगाच्या जेजू, तूं आमचे मोदें आसाय देखून आमी भोव खुशाल. तूं जावन आसा प्रताप बापाचो, आनंद मारयेचो आनी संतोश मनशांचो. जेजू, उंडेचें रूप घेवन ह्या भोव पवित्र संस्कारान तूं हाजीर आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता. स्वर्गार संवसाराचो दोनी आनी देव जावनूय तुवें आमचे मोदें बिराड करून आनी आमच्या सांगाताक वेळ सारूंक एका सादेचें उंडेचें रूप घेतलाय. स्तोत्र 95 वोल्ट 6 भितर सोरात मान बागावून सासनागी पडुया आमच्या रोचनार देवाक पांयां पडुया. हे तुजे व्हडा मोगाचें देणें आमी वळखून घेता आनी व्हडे खालतीकायेन आमी आमच्या रोचणारा देवाक आमची मान बागावून नमस्कार करुया. नमस्कारा गीत गावया आर 30. प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, तुका महिमा, तुका अर्घ वंदन, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन, उपकार आठवून करता आमी गायन. प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, बोडव्याचो होर तुका भोजन करता, आखे पृथ्वीर तुजी कीर्ती गाजता. सगळी रचना
आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्या चंद्रीम आनी तारा जमो उजवाड फांकोन परकोन करता असो तुझ सूर्या आमी परजळ तुझो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू गोड गोड तुका भोसता ताळयो पेटून बिजली जोगला उज्या बाणा सोडून काळकी कोपा पावसात घसघसोतून प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू जेजू तुवें आनी तुजे आवयन मारयेन तुमच्या जिवितान सदांच देवाची खुशी केली. हे जिव्या फुलां भाशेन तुमी तुमच्या वागणुकीचो परमोळ सगल्यांक दिलो. आमी तुमची देख घेवन आमच्या क्रिस्ती जिविताक सोबता तसलें जिवीत जिवूंक तुजी खुशी आनीक आमी देवाची खुशी आमच्या जिवितान करूंक येताली. पूण जायते पावटी आदां एवे पोरी देवाचो अधिकार आमी नाकारला. ह्या बावलोल्या फुलां पोरी आमी जाल्या. तुजे कोड सोरून आमी पयस गेल्या. मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 4 वोळ 17 तेन्ना तावन जेजून अशें म्हणून उपदेश दिवंक लागलो. जिवीत बदलात कित्याक सर्गीचें राज येवचें जालें. भोगसणेचें गीत गावया. I-22. पापिया तू रे निर्भाग्या तू पाप नासणशी सासनाच्या सासनाक पापिया हेम कोणान पावशी सासनाच्या सासनाक पापिया हेम कोणान पावशी दोनानी ग्रेस्ताय पापिया हांगाच दवरशी तुज्यो करुण्यो घेवन पापिया जोटेक रेवेशी तुज्यो करुण्यो घेवन पापिया जोटेक रेवेशी हांगा पाप तुज दापोला तुय ते उगते जाय देवा गेलो श्राप पापिया तुजे रे
papia gulam retatso Yem kondanza shi papia gulam retatso स्तोत्र 28 वोल्सात सोर्वेसपोर मोजें बोल आनीक धाल ताचेर म्हज्या काळजान विस्वास दवरलो ताणें म्हाका आदार दिलो आनीक म्हज्या आंगाक नव्यान जीव भरोन आयलो देखून सगल्या काळजान ताका दिनवासता हो नवो जीव ह्या वर्सा आमचे भितर भरोन आयलो हे वेळार हे वर्सा पासत देवाक दिनवासूया दिनवासनीच्या दर एका मागण्या उपरांत आमी दुलपत गायलेल्या E4 देवाक Arga diyoya Devak dinvasuya Devak arga diyoya Devak dinvasuya 2024 वर्स आमकां पळोवंक दिलें ह्या वर्सान आमी जायतें बरेंपण अणभवलें देखून देवाक दिनवास जबाब Devak arga diyoya Devak dinvasuya Devak arga diyoya Devak dinvasuya ह्या वर्सान जायतीं भुरगीं जल्माक आयलीं आनी बावतिजमां तीं पवित्र सभेचीं वांगडी जाल्लीं देखून देवाक दिनवासूया जबाब Devak arga diyoya Devak dinvasuya Devak arga diyoya Devak dinvasuya ह्या वर्सा नवे कुटुंब लग्न संस्कारा वरवीं घडून आयले आनी आमच्या पवित्र सभेक फावो जाले देवाक दिनवासूया जबाब Devak arga diyoya Devak dinvasuya Devak arga diyoya Devak dinvasuya पाप सायब फ्रांसीस ह्या वर्साक आमकां आमचो भावार्थ मजबूत करूंक पुनर्जीवन जेजूकूच आमच्या जिवितांत अणभवूंक मेळ्ळो देखून देवाक दिनवासूया जबाब Devak arga diyoya Devak dinvasuya Devak arga diyoya Devak dinvasuya हे वर्सा क्रिस्म संस्कारा वरवीं जायत्यांक पवित्र आत्मो भरतेन मेळ्ळो देखून देवाक दिनवासूया
जबाब देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया. ह्या वर्साक सेंट फ्रांसिस झेवियराची रॅलिकाची दोबाजीक दाखोवन आमकां फावो जाली देखून देवाक दिनवासुया. जबाब देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया. आमच्या आवय बापायक भावा भयणांक इश्टा मिस्त्रांक शेजाऱ्यांक आनी सोयऱ्यां पासत तांच्या मोगा पासत दिनवासुया. जबाब देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया. हे वर्साक आमकां सोबार देण्यांनी भोल्लीं देखून देवाक दिनवासुया. जबाब देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया. हे वर्साक आमकां सगल्यांक राखली आनी सगळीं वायटांतली सांबाळली देखून देवाक दिनवासुया. जबाब देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया. आमच्या फादराक आनी सिस्टरींक त्यांच्या देणे खातीर देवाक दिनवासुया. देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया. दिनवासनेचें गीत गावया E4. देवाक अर्घा दिवया देवाक दिनवासुया देवाक अर्घा
आयच्या देवाच्या उतरान क्रिस्ताचो पवित्र आत्मो दिवन देवान मागल्यान आनी अशें तुमकां सगल्यांक वळोवंक मेळ्ळ्या. ह्या वरवीं जेजू आमकां भागियोन जावंक उपाय दिता. तो चितान देवाचें उतर आयकुया. उबीं रावया. जुवाचें शिव वर्तमान 22:1 बोळी 1-18. औरंबाक सगली रोसणी आदीं सोबत आसलो आनी सोबत देवा सोवें आसलो आनी सोबत देव आसलो. औरंबाक तो देवा सोवें आसलो. ताचेच वरवीं सर्व वस्तू रोचल्यात आनी रोचलेल्या वस्तू मदें ताची विणी रोचून आयिल्लें कांयच ना. ताचें सोवें जिवीत आसलें आनी तें जिवीत जावन आसलें. मनशाचो उजवाड. उजवाड काळोखांत पडजळटा आनी काळोखाक उजवाडाक जिखूंक जालें ना. देवान धाडलेलो एक मनीस दिश्टी पडलो. ताचें नांव जुवांव. ताचेच वरवीं सगल्यांनी भावार्थ दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपणाकूच उजवाड न्हय आसलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयलोलो. खरो उजवाड म्हणल्यार सोबत. संवसारांत येतल्या सोमेत मनशांक तोच उजवाड दिता. तो संवसारांत आसलो आनी संवसार ताणेंच रचलोलो. तरी संवसारान ताका वळखून घेवंक ना. आपणाचीच मोदें तो आयलो आनी जीं ताचीं आसलीं तांणी ताका मानून घेतलो ना. पूण ताका मानून घेतल्यांक ताचेर भावार्थ देंवतल्यांक देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें. हांकांच रोगतान न्हय, मनशा सोयंबाच्या वंदावनेन न्हय, मनशाचे खुशेनूय न्हय, पूण देवान जल्म दिला सोबत मनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें ताणें आमचे मोदें तिकाण केलें. ताची मोहिमा आमी देखल्या. ही बापाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा. माये मोगान आनी विस्वाशीपणान भरलेलो तो दिश्टी पडलो. ताचे विशीं गोवाय दिवंक जुवांवान अर्दून म्हणलें, तो म्हज्या उपरांत येतलो खरें, तरी म्हजे आदीं आसलो देखून तो म्हज्याहून व्हड. अशी हांवें तुमकां जायती खबर सांगल्या तो होच. आनी ताचे भोंवतेलें आमी सगल्यांनी घेतलां. देणी फाटल्यान देणें. कित्याक समूर्त देवान मोइजेसा वरवीं दिली. माये मोगान आनी विस्वाशीपणान जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यान. देवाक कोणेंच कधीच पळोवंक ना. पूण जो बापाच्या गोपांत आसा त्या एकल्याच पुतान ताची वळख दिल्या. देवाचे उतरें. देवाचे व्हड उपकार. नियाळ. आदल्या करारांत राजांक तांच्या तकलेक तेल ओतून पवित्र आत्म्यान मागताले. नव्या करारांत आमच्या पवित्र स्नाना आनी तिरावणी संस्कारा दिसा तेलान मागल्यात.
पवित्र सोबेची वांगडी आमकां केल्यान. पेद्रूचे पयले चिटीन पयले वडीन वोळ 23वी. कित्याक तुमकां देवान नवो जल्म दिला. तोच तुमचो बाप, तो विनाशी न्हय पूण अविनाशी. ताणें तुमकां आपल्या सोबदा वरवीं जिवीत दिला. हो सोब जिवो आनी सदांच जिवो उरतलो, जो सगल्या मनशांचेर प्रकाश घालता. तो खरो उजवाड संवसारांत येतलो, पूण मनशाचे कुशेन न्हय, पूण देवान जल्म दिला. जेजू संवसारांत मनीस बापूय नासतना आंकवार आवयक जल्मलो म्हूण गमून येता. सोबत मनीस जावन दिश्टी पडलो. सोबत मास जालो आनी आमचे मोदें ताणें आपलो तंबू ताणलो. मास म्हणजे मनीस, ओस्कोत, विनाशी, मोरणाक सांपडलोली रचना. आदल्या कोरारांत देव एका खेरीत भाशेन जुदेव लोकां मोदें हाजीर आसलो. पयलो ओरोण्यांत भासायलोल्या देसान पावसोर 40 वर्सां एका तंबूंत, आनी मागीर सोलोमाव राजा बांदलोल्या जेरुजाल्याच्या देव मंदिरांत. सुटकेच्या पुस्तकांत 25 वोळ 8. पोरजेन म्हाका एक पवित्र स्नान उबारूंक जाय. हे पोळी हांव तांचे मोदें जियेतलो. ते भायर देवाची जाणवाय खेरीत भाशेन मोइजेसाक शास्त्र्यां मेळटाली. तरी आसतना मनशेचे दोळे देवाचेर पडो नासले. देव अजून पयसुलो आनी मनशाक भिरांतीन भोरपाचो वो तोरकार करून दवरपाचो देव दिसतालो. पूण आतां बापाच्या सोयंबाचो देवाचो पूत खरो आनी सारको मनीस जावन खुद देव पळोवंक आयकूंक सासपूंक मेळटा. तसो मोदें तिकाण करून आसा. जुवाच्या पयल्या पत्रांत वोळ 1 वोळ 1 ते 3. जिविताच्या सोबदा विशीं हो आमचो संदेश. तो उरोवपाक तान आसलो. ताका आमी आयकला आनी आमच्या दोळ्यांनी देखला. ताका आमी तिडून पळयला. ताका आमी आमच्याच हातांनी सासपिला. खरेंच जिवीत दिश्टी पडलेलें तें आमी देखलां आनी ताका आमी गोवाय दिता. बापा सोबें आसचें आनी ताचेंच आमकां दाखोळ केलां तें सासणीक जिवीत आमी तुमकां परगट करता. तुमी आमच्या एकचारान आसचे खातीर जें आमी पळयलां आनी आयकलां ताचेंच आमी तुमकां कळीत करता. आमचो एकचार म्हणल्यार बापा कडेन आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता कडेन. ताचेच
आमचे सारकेले ओस्कोत मुनीस सैम आतां तोच तंबू जाता देखून ह्या जाग्यार आमी हो व्हडतो संदेश दिवंक देव हाजीर आसा म्हूण दाखयता. देणे फाटल्यान देणी आदलो कोराळ वो मोइजेसा वरवीं दिल्ली समूर देवाचें एक व्हड देणें आसलें. पूण आतां जेजू वरवीं आनी जेजू सवें आनी तें वून उंच मोलाचें देणें नवे कोरारांत देवान आमकां फावो केला. आमचो जिवो देव आमच्या गरजो वळखता. खालतिकायेन ताचे मुखार आमच्यो गरजो उबारुया. मागणेचो जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. परत एकदां म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. पवीस सवेच्या वांगड्यांनी आपले शिकोवणे वरवीं कुटुंबाच्या वांगड्याची भावार्थाची आकारणी करूंक आनी आपल्या वावरा वरवीं सगल्या सवें जेजूक आकारून हाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेचे पासत वावुरतना मनशाचे हुस्के मनांत दवरून आनी तांचेच भावार्थाची चालीक अदीक पवित्रपण हाडूंक ते उपायांक सहकार जावंक देवा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या कुटुंबांनी आमी सदांच तेर्स करूंक पवित्र संस्कारा मुखार आमचो वेळ सारूंक भोक्तीपणी मिसांत वांटो घेवंक देवाचे उतरा प्रमाणें आमचें जिवीत जिवंक आमकां करपा बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. ह्या वर्सांत आमकां सगळ्या वायटांतलीं राखलीं आनी सांबाळलीं. तर येतल्या नव्या वर्सांत आमकां सगळ्या वायटांतलीं सांबाळूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमची गांवची सगळीं भावां भयणां देवाच्या गोपान सासणीक विसो फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. सोब मनीस जावन दिसती पडलो आनी अशें ताणें आमचे मदें ठिकाण केलें. तर ह्या सोबदान आमकां बापाक उलो करूंक शिकयलां. तर जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो करुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी गोची स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.